म्हणजे मामी तुम्ही दोघांनी पण ट्रकाच्या किरण करून मार म्हणून तुम्ही बोरी मुनशा म्हूण पावले एकल्या लागीं हांव काजार जातलो आमी हानी मुनाक वेताना बाराबोरी तूं काय वतलो आमी हानी मुनाक वेतोच म्हणजे ते सोदूंक लागतलो म्हणजे ते आमचे लागीं ना रोगड्याक भिरे कशें वांटलो पैसे घेऊन आयचे पळण संसदी बरी का तुझं नोकर असं गेला का माझ्या घरात